हळदोणे किटला पीडब्ल्यूडीच्या उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान 2 दिसा सावन बार्देशांत कांय वाठारांत उदक मेळना जाला। होसतळा उदका पुरवण प्रकल्पांतल्यान येवपी ही पायपलायन किटला उदका पोंदच्यान येता। नेमकी थंयच पायपलायन फुटिल्ल्यान उदक वाट लागता। लोक म्हणटात पायपलायन उदकावयल्यान व्हेल्यार आत्र्या पयऱ्यान उप्रासपी हो प्रश्न सुटू येता। पायपलायन जाग्यार घालपाचें काम पीडब्ल्यूडीन शुक्रारा सांजे मेरेन सोंपयलें, मात लोकांचे उदकाक बरेच हाल जाले। हळदोण्या किटला उदका पोंदच्यान उदकाची मुखेल पायपलायन व्हेल्या। नेमकी थंयच लायन फुटिल्ल्यान हळदोणे किटला शिरसय पोंबुर्फा एकोशी नासनोड्या काळवी खजुर्वे सालवदर्दमून पैठण सालय आनी बिठ्ठोणा उदक ना जाला। थळावे लोक म्हणटात पायपलायन अदीमदी फुटत आसता। वेल्यान बारीकसो पूल बांदून पायपलायन व्हेल्यार समस्या सुटूंक शकता। आता हांगासर हांव येवन मुद्दाम पळयलें उदीक कित्याक येनात पळय जाल्यार हांगासर पायप फुटलेले आहा। आता केन्ना काम करतले कितें तें आमकां कांय खबर ना। आता कितें खूब फावटी अशेंच जाता, तें पायप उदकांसून फुटल्या कारणान तें आमकां उदीक येत ना। पूण तरी आसतना आमी खूब आमचे MLA कडेन उलयल्ले खूब जाण आमचे हांगसरले वचोन ते केन्ना कितें करतात काय म्हणून। चड लोकांक बरें लागतलें केन्ना की उदकांतून जेन्ना वयरसून तें घालतले धाकटोच एक ब्रीज बांदतले। पीडब्ल्यूडीन ही पायपलायन शुक्रार दनपार मेरेन जाग्यार घाली। सांज मेरेन पायपलायनींतल्यान उदक परत सुरू जालें। ओन्ली दॅट एअर वॉल आसता पळय, एअर वचपाची थंय ते लिकेज आसा, ते आतां हांव हें करपाक लायतलो, काडपाक लायता। सो आतां ते हें करून करपाक जाता, आतां बंद कर, पयलीं लायन बंद करून हें करपाक जाता, आतां करून घेता। प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडटे। रामनाथीचो सनातन आश्रम बंद करचो म्हण थंयचे लोक मागतात। सनातन लोकां आड फटीच्यो कागाळी करता म्हण तांचो आरोप। नरकासुराच्या निमतान जाल्ल्या केस्तांवावेल्या लोकांचे सनातनाकडे पेटला। टेम्पोतल्यान नरकासूर व्हरतना नरकासूरवाल्यांच्या एका गटान सनातनाच्या 4 साधकांक आश्रमाकडे बडयले म्हण सनातनान पुलीस कागाळ केल्या। जखमी साधकांक हॉस्पिसियोंतल्यान शुक्रारा डिस्चार्ज दिलो। दिवाळेच्या दिसा रामनाथीच्या सनातन आश्रमात जाल्ल्या हल्लो प्रकरणात बांदोडेच्या दोगा तरणाट्यांक चौकशी खातीर आपयल्ल्यान थळावे लोक बरेच चाळवल्यात। आमच्या गांवांत हो आश्रम नाकाच अशी लोकांची मागणी आसा। अशें सदांच त्रास करतले जाल्यार आमच्या गांवांत तेंची हें नाका सनातन संस्था। कित्याक हेच्या पयलीं आमी आमचे भुरगे जळमळा भोंवताले, केदी रातचे भोंवताले। आतां ते सायडीन जर भुरगे वचत, भुरग्यांचो शुटींग काडटा, व्हिडिओ काडटा, बायलां गेली तांकां पळयता हा करून सामकें आशेलेलेशें। रामनाथीचो सनातन आश्रम बंद करचो अशें निवेदन मुख्यमंत्री आनी हेरांक दिवपाचें लोकांनी थारायलां। त्या खातीर सह्यो एकठांय करपाचें काम चल्लां। आता रामनाथी कवळे मोगडबाग सगळे गांव एकठांय आयिल्ले आसा आनी सनातन बंद करपाचें आमची मागणी आसा। आनी ह्या संदर्भात आमी पत्र मुख्यमंत्र्याकूय दितले, गव्हर्नराकूय दितले। पयलीं आमी हो ग्रामसभेकूय घालतले, पूण कितें जावपाचें तें इमिडिएट जावपाक जाय। कारण की जर ते हांगा उरले जाल्यार ह्या गांवचें भविश्य सामकें धोक्यांत आसा आनी ते कंप्लीट तांची ताकद हांगा तांणी आतां दाखोवपाचो प्रयत्न तांणी सुरू केल्लो आसा। गांवच्या बरे फ्युचराच्या दृश्टीन जर आमी पळयतले जाल्यार ते इमिडिएट बंद जावपाक जाय। सनातन आश्रम बंद करपाच्या मागणीक थळाव्या आमदारांचो तेंको आसतलो अशी अपेक्षा थळाव्या लोकांनी उक्तायल्या। स्थानीक आमदारांची मिसेस थंय अध्यक्ष आसा सनातन संस्थेची, पूण तांची कितें भुमिका आसा ती आमी सांगूं शकना। पूण शेवटी नागरिकांक कितें जाय तें म्हत्वाचें आसा। आमदार मंत्री पूण तांणी गांवकाराच्या दृश्टीन विचार करपाक जाय। खंयच्या मायग्रंट्सांक तांणी सपोर्ट करूंक जायना। फोंडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। कुडचड्यावेल्या बाजारांतल्या टॅक्स भरनाशिल्ल्या पसरकारांचेर पालिका कारवाय करतली म्हण मुख्याधिकाऱ्यान शिटकावणी दिल्या। कितल्याशाच फावटी शिटकावणी दिवन सुद्दां टॅक्स भरिनाशिल्ल्या पसरकारांच्या दुकानांक सील ठोकपाचो पालिकेचो विचार चल्ला। पसरकारांक एकदम टॅक्स भरूंक जमना जाल्यार अर्दी कॅश आनी अर्दे चॅकान दिवन फारीक करचें म्हण मुख्याधिकाऱ्यान म्हळां। दर म्हयन्याक 12 ते 15 लाख येवंक जाय, पूण पालिकेची फक्त 8 लाखां मेरेन वसुली जाता। जे डिफॉल्टर्स 5000 इन अबव आमकां पे करपाक आसा तांकां आमी नोटीस काडली। 40 लोकांक आमी नोटीस काडली, सद्या 30 आनी 8 लोकांक सर्व जाल्या नोटीस। आनी 7 दिसांचो आमी मुदत दिलो ताका आनी 7 दीस नंतर आमी मुखार फुडली कारवाई सिलींग ते चालू करतले। इन्स्पायट ऑफ नोटीस काडून म्हयन्या तेगे पेमेंट करपाक जाय, ते पेमेंटूय केलें ना। लोकांक थोडे लोकांक सोय जाल्यार कितें म्युनिसिपालिटी पे करप ना, सगळे मोबायला पे करतले, इलेक्ट्रीक पे करतले, सगळे करताय। पूण आमची जेन्ना म्युनिसिपालिटी येता तेन्ना ते पे करपाक रेडी नाय। आनी टायमार आमकां तरी पे केलें जाल्यार आमकां बरें पडटलें आमच्या मुखार कितें तरी डेव्हलपमेंट बी करपाक। एटलीस्ट म्हगे तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तो हाफ, एटलीस्ट हाफ 50% ऑफ देम दे कॅन पे इन आतां भरपाची बाय कॅश आनी दुसरें उरलें तो दे कॅन गिव मी अ चॅक टू पे इन्स्टॉलमेंट। 1 म्हयन्याची 2 म्हयन्याच्या मुदत दिवपाक रेडी आसा,
पूण दे शूड कीप मी अ चॅक अमावंट 99 लॅक्स म्हाका रिकवरी आसा टोटल हाऊस टॅक्स धरून ट्रेन टॅक्स धरून बोट टॅक्स धरून 99 लॅक्स. घेऊया एक विराम.